सगळ्यांक येवकार। आयज आमच्या कडेन आसा सगळे आमचे टॅक्सी भाव जे गोंयभरांतल्यान गोंयच्यो टॅक्सी चलयता आनी जो टुरिजम आसा ही टुरिजम इंडस्ट्री बूस्ट करपाक सगळो सपोर्ट करता। आनी एक आयज विशय घेवन आमचे टॅक्सी भाव जे आसा ते आमच्या फुड्यान आयज येयल्ले मेळपाक लागून, आनी तो म्हणजे एक ऑफिशियल गॅजेट जो गोंय सरकारान आउट केल्लो आसा आनी तितून गोवा ट्रान्सपोर्ट एग्रिगेटर गायडलायन्स 2025 ह्यो आउट केल्या। 20 मे 2025 ह्या दिसा ह्यो गायडलायन्स आउट केल्या आनी हितून जे टॅक्सीकार आमच्या भावांनी जशें सांगलें की तांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलें, खुबशे जे प्रश्न आसले ते तेंच्यांनी मांडलेले आनी तेंच्यांनी सरकारा कडेनूय मिटींग घेवपाचे प्रयत्न केलो। जे सीएम आसा, चीफ मिनिस्टर आसा, जावं ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा, MD आसा, हांकां सगळ्यांक घेवन खंय ना खंय हे तेंचे प्रश्न कितलेशे प्रश्न आसले हे मांडपाचो तेंचो प्रयत्न आसलो, पण तो प्रयत्न साकार जाल्लो ना आनी तेंचे कितलेशे इश्यूज जे आसा ते तशेच उरले। पण हो अचानक हो जो गॅजेट आसा, ऑफिशियल गॅजेट आसा हो आउट केलो आनी ह्या गॅजेटान एप एग्रिगेटराक लागून नेयाव तेंच्यांनी टर्म्स आउट केल्ले आसा आनी त्या टर्म्सान म्हटल्यार थंय न्यू एग्रिगेटर समज फी रजिस्टर करता, डेपोजीट सेक्युरिटी डेपोजीट ऑलमोस्ट 10 lakhs आसा, जावं ग्रांट ऑफ लायसन्स जे आसा ते 5 लाख आसा, जावं जे रेंट ऑफ लायसन्स जे आसा हेय 5 लाख आसा। म्हटल्यार अशी ज्यो फीज आसा म्हटल्यार तुम्ही पळयता की हे आमचे सगळे गोंयकार भाव आसा जे सादारण जे आपणाचे जे पोट आसा हे पोट ह्या धंद्याचेर चलयता आनी हे पोट आपणाच्या भुरग्यांक आवय बापायक हे धंद्याचेर पोसता आनी थंय समज फी लायली जाल्यार हितून अशेंच दिसून येता की हांगा हो सरकार जो बीजेपी सरकार आसा हो मोनोपोली करपाक सोदता। हो सरकार फक्त हांकां सपोर्ट करपाक सोदता। ह्या जे मोनोपोली कोण व्हडले कॉर्पोरेट्स आसता ह्या कॉर्पोरेट्सांचे हांगा येतले ते आपणाक धंदो साडटले आनी ह्या गॅजेटाच्या थ्रू सगळो धंदो आसा तो तेंच्या अंडर वतले। सो आमचो सगळे टॅक्सीकारांनी सगळ्या भावांनी आयज जो आमकां रिक्वेस्ट केला की हेज्या अगेन्स्ट आमी सगळ्यांनी उलोवपाक जाय, आमी आवाज उठोवपाक जाय। कारण एकूच आसा की गोंयकार हे गोंयकारांचो धंदो जो आसा तो गोंयकारां कडेन उरपाक जाय। कित्याक जेन्ना जो स्टेक होल्डर जेन्ना म्हणटा, सरकार म्हणटा आमी स्टेक होल्डरांक कॉन्फिडन्सान घेवन वयता आनी सद्दां म्हणटा की आमी गोंयकारांक फुडाकार दिता आनी गोंयकारांक स्वयंपूर्ण करपाक सोदता। हो स्वयंपूर्णाची गजाल न्हू आनी कित्याक लागून प्रत्येक जो टॅक्सीकार आयज दुखावल्लो आसा कित्याक अचानकशे हे तेंच्या माथ्यार ठोपला आनी हे माथ्यार ठोपला हेजो आमी पूर्णपणान विरोध करता, ओपोज करता आनी हेजे ऑफिशियली हांवूय जो ऑब्जेक्शन लेटर आसा ते म्हाज्या सायडीच्यानूय आमी आउट करतले। आमचो पक्ष जो आसा हो सदांच आमच्या गोंयकारांक सदांच रावल्ले आसा। तुम्ही पळयता आसतलो भायली लॉबी आयज गोंयांत येवन दिल्लीकार जावं बाकीची लॉबी येयल्या ती हांगा गोंयकारांचेर आपणाचो जाय तशें आपणाक जाय तशें चलोवपाक सोदता, मात अशें जावचें ना। कित्याक जावचें ना? कित्याक गोंयकार हो गोंयकारांचें अस्तित्व जें आसा तें राखपाक जाय। आयज टॅक्सीकारांचें अस्तित्व आमी राखपाक जाय। कित्याक खूब जाण खूब कितें तोमडे मारता, मात तोमडे मारून जायना। कितें रियलिटी आसा जी खरेंच टॅक्सीकारांची कितें रियलिटी आसा ते कशें जगता आनी कशें जो आपणाचो धंदो आसा तो चलयता हो आयज इतली वर्सां तेंची फॅमिली म्हटल्यार पयलुचे जे तेंची पिळगी आसली आनी आतांची पिळगी आसा ही हो टॅक्सी बिझनस चलयता। खरें म्हटल्यार आमी प्राउड वचपाक जाय आसलें की हो टॅक्सी बिझनस ते कशें चलयता, तेंची फॅमिली कशी जगता, ह्या टॅक्सीचेर जगता। आनी आयज अशी परिस्थिती जाल्यार थोड्यांक तेंची इन्स्टॉलमेंट पासून पे करपाक सारको मेळना, टुरिजम डिक्लायन जायत आसा। सो हे डिक्लायन तांकां इफेक्ट जाता आनी हितून हांगा न्यू ते एप एग्रिगेटर हाडपाक सोदता, जावं ते न्यू टॅक्सी म्हटल्यार भायरसून टॅक्सी घेता, कोणा कडेन भायरसून येता रजिस्टर करता आनी भायले जे ड्रायव्हर आसा ते हाडटा आनी ते ड्रायव्हरांक सपोर्ट करता। म्हटल्यार हो सरकार जो आसा आमच्या गोंयकारांक सपोर्ट करचे सांडून ह्या भायल्यांक सपोर्ट करता आनी ह्या ऑफिशियल गॅजेट जो सरकारान विथआउट जो आमचे टॅक्सी भाव आसा हांकां कन्सर्न घेयनासतना, तेंची सजेशन्स घेयनासतना जावं तेंचे कडल्यान भासाभास करिनासतना हें जें हाडला हेजो आमी पूर्णपणान विरोध करता आनी हेजो आमी पूर्णपणान म्हटल्यार आमी जाता तितले पर्यंत आमच्या टॅक्सी भावांक सपोर्ट करतले आनी टॅक्सी भावांक म्हटल्यार हो जो गॅजेट हाडला म्हटल्यार हो असेंब्लीन पासून हाडूंक नासतना तेंच्यांनी डायरेक्ट कॅबिनेटान अप्रुवल करून तेंच्यांनी हो पास केल्लो आसा। सो हेका आमी ओपोज करतले आनी फुडें कोणूय म्हटल्यार जे टॅक्सीकारांनी जो डिसिजन घेता म्हणजे ते संघटना एकठांय जाल्ली आसा, सगळे टॅक्सीकार एकठांय जाल्ले आसा, तेंचे कडल्यान तेंची सजेशन्स घेतले, तांकां कितें जाय त्या भशेन उलयतले आनी ते सरकारा कडेन मांडपाक लागून आमी फुडाकार घेतले। फुडले विधानसभेन पासून कितें आवाज करपाक जाय तो आवाज आमी उठयतले। देव बरें करूं। थँक्यू।